नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. फाल्यां म्हटल्यार 26 ऑगस्ट 2026 ह्या दिसा पत्रादवी हांगासरल्या मार्टियर मेमोरियल म्हटल्यार हुतात्मा स्मारकाच्या नूतनीकरणाचें उक्तावण जावपाचें आसा. भारताचे केंद्रीय संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांच्या हस्तुकी हें उक्तावण जातलें आनी त्या संदर्भातलो सुवाळो फाल्यां पत्रादेवी हांगासर सरकारान आयोजीत केला. खरें म्हटल्यार गोंयकारां खातीर आनी गोंय मुक्ती चळवळीचें प्रमुख केंद्र म्हणून पत्रादेवी हुतात्मा स्मारकाची वळख आसा. ह्या हुतात्मा स्मारकाच्या नूतनीकरणाच्या उक्तावण सुवाळ्याच्या निमतान म्हाका दिसता ह्या स्मारकाचो इतिहास आमी जाणून घेवप खूब गरजेचें आसा. आतांच्या नव्या पिळगेक हो इतिहास घडये खबर नासतलो, नव्या पिळगेक खबर नासतलोच, पूण जुन्या पिळगेकूय तो खबर आसा काय कितें असोय प्रस्न हो निश्चितपणान विचारचो पडटलो. कारण इतिहासा कडेन आमी गोंयकार व्हडल्या सिरियसली पळयना अशें आतां मेरेनचो आमचो अणभव आमकां पळोवपाक मेळटा. तर पत्रादेवी हांगासरलें जें हुतात्मा स्मारक आसा, ह्या पत्रादेवी हुतात्मा स्मारकाक एक वेगळें म्हत्व आसा. कारण गोंय मुक्ती चळवळीन प्रमुख सत्याग्रह आनी प्रमुख लढाई ही पत्रादेवी हांगासरल्या ह्या वाठारांत जाल्ली. 15 ऑगस्ट 1947 15 ऑगस्ट 1947 ह्या दिसा भारत स्वतंत्र जालो. पूण गोंय मात स्वतंत्र जावपाक शकूंक ना. गोंय हें पोर्तुगीजाच्याच कब्जांत उरलें आनी गोंयूय बीन स्वातंत्र्य करचें, मुक्त करचें हाच्या खातीर गोंयांत आनी गोंया भायरूय बीन आंदोलन चळवळ सुरू आसली. हाचो निशेध म्हणून दर वर्सा 1947 उपरांत दर वर्सा 15 ऑगस्टाक सत्याग्रही कडल्यान आंदोलन हें गोंयच्या बाबतींत जातालें. पोर्तुगीजांक सांगपाक की तुमी गोंय सोडून चला आनी गोंय हो भारताचो एक भाग, एक भारताचो तुकडो आनी म्हणून गोंय मुक्त जावपाकूच जाय अशा पद्दतीची चळवळ ही देशभरान सुरू आसलेली. अशा वेळार राम मनोहर लोहिया हांणी गोंय मुक्तीचो हुंकार दिलो, आवाज दिलो आनी त्या उपरांत त्या चळवळीक आनीक नेट फावो जालो. पूण पत्रादेवी हांगासर 15 ऑगस्ट 1954 आनी 15 ऑगस्ट 1955 अशी 2 वर्सां व्हडा प्रमाणान सत्याग्रहींनी गोंयांत प्रवेश करपाचो प्रयत्न केलो आनी पोर्तुगीजा कडल्यान ह्या सत्याग्रहींचो छळ जालो. हातूंत 15 ऑगस्ट 1955 ह्या वर्सा व्हडा प्रमाणान देशभरांतल्या वेगवेगळ्या सत्याग्रहींनी वेगवेगळ्या सीमा भागांतल्यान गोंयांत प्रवेश करपाचो प्लॅन केलो आनी त्या प्लॅनानुसार उत्तरेंत बांदा पत्रादेवी हांगासर, मागीर शिरोडा रेडी हांगासर, न्हयबाग पेडणे सातार्डा हांगासर, दक्षिणेंत मजाळी पोळे हांगासर, उत्तरेंत सासोले आनी दक्षिणेंत परतून कॅसल रॉक ह्या वेगवेगळ्या सीमा भागांतल्यान सत्याग्रहींनी गोंयांत प्रवेश करपाचो प्लॅन केलो आनी तांणी गोंयांत प्रवेश केलो. त्या वेळार पोर्तुगीज सोल्दादांनी, पोर्तुगीज सैनिकांनी ह्या सत्याग्रहींचेर बेछूट गोळीबार केलो, ह्या सत्याग्रहींचेर बेछूट लाठीमार केलो, तांकां जीव वचासर मारले आनी ह्या पुराय प्रोटेस्टान, ह्या सत्याग्रहान कितल्याशाच जाणांक हौतात्म्य फावो जाले. पत्रादेवी हांगासरल्या ह्या प्रोटेस्टा उपरांत ऑलमोस्ट सरकारी नोंदीनुसार 30 ते 32 जाणांक पत्रादेवी हांगासर हौतात्म्य फावो जालें. दुसरी एक आंकडेवारी त्या जाग्याचेर 15 हुतात्मे जाले आनी 225 जाण जबर जखमी जाले अशी नोंद मेळटा. पूण पुरायपणान जेन्ना अभ्यास केलो त्या अभ्यासा उपरांत 1947 उपरांत जी आंदोलनां जालीं गोंय मुक्ती खातीर तातूंत टोटल 74 मार्टियर्स म्हटल्यार 74 जाणांक हौतात्म्य फावो जाले आनी तातूंतले 30 ते 32 हे पत्रादेवी हांगासरल्या आतां जे हुतात्मा स्मारक जाला त्या जाग्यार
तांकां हौतात्म्य प्राप्त जालें. खरें म्हटल्यार त्या वेळार जेन्ना सत्याग्रही भितर सरपाक लागले, अशा वेळार एक लेडी विडो सहोदरा देवी राय ह्यो मुखार सरल्यो आनी गोंयांत तांणी पाऊल घालपाचो प्रयत्न केलो. तांचेर पुर्तुगीजांनी गोळीबार केलो आनी तांकां जखमी केले. हें पळोवन सरदार कर्नल सिंग बेनीपाल हांणी तिरंगो हातांत घेतलो आनी तो जय हिंद, भारत माता की जय अशें म्हणून गोंयांत ताणें एंट्री केली आनी पुलिसांनी ताका गोळी घालून मारलो आनी तो पत्रादेवीचो पयलो हुतात्मो जालो. आनी त्या उपरांत जी झटापट जाली त्या झटापटींत पुर्तुगीजांनी फाटीं फुडें पळयनासतना थंय बेछूट गोळीबार केलो आनी 30-32 जाणांक थंय स्वातंत्र्य सैनिकांक मारून उडयले. अशाच तरेन वेगवेगळ्या वाठारांत हौतात्म्य फावो जाल्ले कितलेशेच स्वातंत्र्य सैनीक आसात. तेरेखोला, हिरवे गुरुजी आनी शेषनाथ वाडेकर तशेंच हेर जाग्यांचेरूय कितलेशेच जाण जखमी जाले, कितलेशेच जाणांक हौतात्म्य फावो जालें. ह्या हुतात्म्यांचो उगडास म्हणून ह्या पत्रादेवीच्या मार्टियर्स मेमोरियलाचें एक वेगळें महत्व आसा. आतां आनी एक खूब महत्वाची गजाल, आमी गोंय राखपाच्या बाबतींत, गोंयच्या बाबतींत जेन्ना उलयता तेन्ना आमी सदांच गोंयकारपण, गोंयकार, नीज गोंयकार असो उल्लेख करत असतात. पुणून एक गजाल आमी मात्तूय विसरूंक जायना, ती गजाल म्हटल्यार गोंया खातीर ज्या लोकांनी आपलें हौतात्म्य दिलें, आपलो जीव दिलो, तातूंत भितर गोंयकार कमी आनी गोंया भायल्या लोकांचो चड आस्पाव आसा. आतां पत्रादेवी हांगासर जे हौतात्म्य फावो जाले तातूंत सगळे जाण हे देशांतल्या वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान सत्याग्रही म्हणून गोंयच्या मुक्ती खातीर वावुरपी, झगडपी हे सत्याग्रही आसले. आनी त्या खातीर गोंयकारपण म्हणटा आसतना देशांतल्या हेर राज्यांतल्या स्वतंत्र सैनिकांनी गोंया खातीर आपले प्राणार्पण, आपलो जीव जो दिलो तो आमी मातूय विसरूंक शकना, आमी कृतज्ञ जावपाक शकना आनी त्या खातीर ह्या हुतात्म्यांक आमी सलाम हो करचोच पडटलो. गोंय मुक्त जाल्या उपरांत 1985 ह्या वर्सा पत्रादेवी हांगासर स्मारक उबारून त्या स्मारकाचें उद्घाटन त्या वेळा वयले पंतप्रधान राजीव गांधी हांची हस्तुकी पयले फावट जालें. गोंयचे मुख्यमंत्री त्या वेळार प्रताप सिंग राणे हे आसले आनी पेडणेचे आमदार हे त्या वेळार शंभू भाऊ बांदेकर हे आसलेले. खरें म्हटल्यार पत्रादेवी हांगासर हुतात्मा स्मारक जावचें म्हणून त्या वेळा वयल्या गोमंतकाचे संपादक आसलेले माधव गडकरी हांणी बरेच प्रयत्न केल्ले आनी त्या खातीरूच सरकाराक निमणें त्या जाग्याचेर हें हुतात्मा स्मारक बांदचें पडलें. पुणून हे हुतात्मा स्मारक ज्या दिसा उक्तावण जालें त्या वेळार माधव गडकरी हे गोमंतकाचे संपादक नसले, तर ते मुंबईत लोकसत्तान काम करताले. पुणून ह्या हुतात्मा स्मारकाची तांणी दखल घेतली आनी त्या वेळार तांणी एक खास कार्यावळ आयोजीत केली. तांणी मुंबईंतल्यान, महाराष्ट्रांतल्यान वेगवेगळ्या मानेस्तांक त्या जाग्यार आपयले, आमंत्रीत केले आनी आमदार शंभू भाऊ बांदेकर हांच्या वांगडा तांणी त्या जाग्यार एक कार्यावळूय केली आनी त्या कार्यावळीत स्वातंत्र्य सैनिकांचो सत्कारूय बीन जालो. जेन्ना ती कार्यावळ केली आनी 15 ऑगस्ट 1985 ह्या दिसा आनी एक गजाल आसली. त्या वेळार पंतप्रधान राजीव गांधी हे गोंयांत आयिल्ले, कारण त्या वेळार गोवा, दमण आनी दीव ह्या युनियन टेरिटरीचो सिल्वर जुबली सेलिब्रेशन लॉन्चिंग कार्यावळ ही राजीव गांधी हांच्या हस्तुकी आसली आनी त्या निमतान ते गोंयांत आयिल्ले आनी त्याच वेळार ह्या पत्रादेवीच्या हुतात्मा स्मारकाचें पयले फावट त्या वेळार उद्घाटन जालें. त्या वेळार म्हटल्यार 1985 ज्या पद्दतीन तें स्मारक उबारलेलें तें आतां जशें आमी म्हणटात स्टेट ऑफ द आर्ट, तशा पद्दतीन तें स्टेट ऑफ द आर्ट अशेंच तें स्मारक आसलेलें. पुणून त्या स्मारकाच्या उक्तावण सुवाळ्याक एक गजाल त्या वेळा वयले संपादक आनी ज्येश्ठ पत्रकार माधव गडकरी आनी पेडणेचे आमदार शंभूभाऊ बांदेकर हांच्या नदरेंत आयली. ती म्हटल्यार ज्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी हौतात्म्य पत्करलेलें
तांची नांवां थंय खंयच दिसूंक ना आनी तांणी आक्षेप घेतलो आनी सरकारा कडेन मागणी केली, चळवळ उबी केली की पुरायपणान गोंय मुक्ती चळवळींत ज्या ज्या लोकांक हुतात्म्य प्राप्त जाला त्या सगळ्यांची स्वातंत्र्य सैनिकाची हुतात्म्याची नांवां ही त्या जाग्यार कोरपाक जाय म्हणून. आनी मागीर सरकारान तांची ही विनवणी मान्य केली आनी त्या उपरांत मागीर त्या सगळ्या हुतात्म्यांची नांवां त्या हुतात्म्या स्मारकाचेर त्या स्तंभाचेर मागीर कोरली गेली. त्या उपरांत कितलेशेच फावटी त्या हुतात्म्या स्मारकाच्या दयनीय परिस्थितीचेर चर्चा जाली. कितलेशेच फावटी आश्वासनाय जाली की बाबा त्या हुतात्मा स्मारकाची दुरुस्ती करपाक जाय म्हणून. पुणून सरकाराक ताचेर वेळ मेळूंकूच ना आनी सरकारान त्या खातीर प्रयत्नय करूंक ना. आदी मदीं बारीक सारीक दुरुस्ती ह्या हुतात्मा स्मारकाची जाली, पुणून कालांतरान ह्या हुतात्मा स्मारकाची परिस्थिती खूब बिकट जाल्ल्या उपरांत त्या वेळा वयले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार आनी त्या उपरांत मागीर लक्ष्मीकांत पार्सेकार हांणी त्या हुतात्मा स्मारकाच्या नूतनीकरणाची जबाबदारी घेतली आनी नूतनीकरणाचें काम, रिनोवेशनाचें काम हें सुरू जालें. हें काम सुरू जावपाक 2017 हें वर्स उजवाडचें पडलें. त्या वेळार GSIDC कडल्यान ह्या हुतात्मा स्मारकाच्या पयल्या फेसीचें कामाचें टेंडर इश्यू जालें. तातूंत डेव्हलपमेंट ऑफ फ्रीडम फायटर्स मेमोरियल एट पत्रादेवी एंड सराउंडिंग द मेमोरियल फेज 1 हो 4.9 करोड्साचो आसलो. पुणून त्या प्लॅनांत बदल जायत गेलो. जी वेगवेगळी परमिशन्स वेगवेगळ्या ऑथॉरिटी कडल्यान जायी पडटाली ती मेळूंक शकूंक ना आनी त्या खातीर 2017 ते 2026 मेरेन आमकां ह्या हुतात्मा स्मारकाच्या नूतनीकरणाची वाट पळोवची पडली. आनी निमणो हो भोवमान गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां फावो जालो आनी आयज तांच्या मुख्यमंत्री पदाच्या नेतृत्वा सकयल आयज ह्या पत्रादेवीच्या हुतात्मा स्मारकाच्या नूतनीकरणाचें उक्तावण हें जावंक पावता. ऑलमोस्ट ह्या नूतनीकरणाचेर 9.96 crores हो अधिकृत खर्चाचो आंकडो आसा. पुणून आमच्या म्हायती प्रमाण हो आंकडो हो 10 ते 11 कोटी मेरेन पावला अशी आमकां म्हायती मेळटा. घडये फाल्यां ताचो ऑफिशियल फिगर हो डिक्लेअर जावपाक शकता. तर अशा तरेन ह्या पत्रादेवीच्या हुतात्मा स्मारकाचो हो इतिहास आनी ही माहिती गोंयकारां मुखार गोंयकारां मेरेन पावप हे खूब गरजेचें आसलें. कारण आमच्या गोंया खातीर एक आमी लक्षांत दवरपाक जाय, 14 वर्सां भारत स्वतंत्र जाल्या उपरांत गोंय मुक्ती खातीर कित्याक लागली असो प्रस्न हो राजकीय मळार भाजपा विचारत असतात. ताची कारणां ही वेगवेगळी आसूं येत. पुणून गोंयकारां परस भारतांत जे वेगवेगळे सत्याग्रही आसले, स्वातंत्र्य सैनीक आसले, तांकां दिसतालें की गोंय हे मुक्त जावपाक जाय आनी भारताचो भाग जावपाक जाय. आनी म्हणूनच गोंया खातीर गोंय मुक्ती खातीर ज्या ज्या लोकांनी हौतात्म्य पत्करलें, मार्टियर जाले, तातूंत गोंया परस भारतांतल्या हेर राज्यांतलेच स्वातंत्र्य सैनीक हे चड आसलेले हाचो आमकां विसर पडूंक जायना. ताचो आदर आमकां दवरपाकूच जाय. हेंच आमकां विशेशपणान ह्या व्हिडिओंतल्यान सांगपाचें आसलें. फाल्यां पत्रादेवीच्या हुतात्मा स्मारकाचें उक्तावण जातलें. एक वेगळ्या तरेची डिझायन, एक वेगळ्या तरेचें एक सौंदर्य, राष्ट्रभावना जागृत करपी अशा पद्दतीचो डिझायन ह्या पत्रादेवीच्या स्मारकाक फावो जाल्लो आसा. आमची सरकारा कडेन एकूच विनवणी की ह्या पत्रादेवी स्मारकाचें उक्तावण फाल्यां जातलें, पुणून मागीर ताची देखरेख कोण दवरतलो, ताचें मेंटेनन्स कोण करतलो. म्हाका दिसता ही एक कंटिन्युअस सर्वीस आसपाक जाय. कारण ह्या फावटी 15 ऑगस्टाक आनी 19 डिसेंबराक तुमी थंय वचोन हुतात्म्यांक आर्गां ओंपतात, पुणून मदीं त्या स्मारका कडेन कोणूच पळयना. त्या खातीर थंयसरल्या थळाव्या पंचायतीक एक पर्टिक्युलर बजेट जर सरकार दीत आनी त्या हुतात्मा स्मारकाच्या देखरेखेची, त्याच्या व्यवस्थापनाची, त्याच्या साफसफाईची जबाबदारी जर तांच्या कडेन सोपयत जाल्यार हें हुतात्मा स्मारक हें नितळ आनी साफ उरपाक शकता. आतां ज्या तरेन ह्या हुतात्मा स्मारकाचें नूतनीकरण केलां
ते पळयत जाल्यार त्या जाग्याचेर व्हडा प्रमाणात पर्यटकूय भेट दिवपाक शकतात आणि पर्यटक जेन्ना ह्या अशा स्मृती हुतात्मा स्मारकाचेर भेट दितले तेन्ना स्वतंत्र सैनिकांचो आदर हो व्यवस्थीत पद्धतीन राखलो वयतलो. त्या हुतात्मा स्मारकाची कसल्याच तरेन विटंबना जावची ना, त्या जाग्याचेर कसल्याच तरेन लुकसाणी जावची ना हाची जतनाय घेवची पडटली आणि त्याच्या खातीर थंय एक परमनंट एक बारीकशें ऑफिस आणि तातूंत स्टाफ नाजाल्यार सेक्युरिटी हे सरकारान दवरचे पडटले. जाल्यारूच त्या स्मारकाचो आदर आणि त्या स्मारकाची देखरेख ही व्यवस्थीत पद्धतीन जावपाक शकता. ह्या हुतात्मा स्मारकाच्या उक्तावण नूतनीकरणाच्या उक्तावण सुवाळ्याच्या निमतान सगळ्या जाणांक शुभेच्छा. त्या सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांक आणि त्या सगळ्या हुतात्म्यांक आमचे गांवकारीचे वतीन आमची आदरांजली. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.